या दिसांनी आमी जेजून आपल्या 12 शिसांक विंचून दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी धाडले आनी वेच्या आदीं ताणें तांकां कितें कितें सांगलें तें आमी आयकलें आनी आजूय आमी आयकत आसा. आयच्या वाचपान जेजू म्हणटा, मेस्त्री परस ताचो शीस व्हड न्हय आनी चाकर धन्या परस व्हड न्हय. हें आमी जाणाव, कित्याक आमी जेन्ना इस्कॉलान शिकताले आमकां शिकोवपी आसलीं आनी तीं कितें आमकां शिकयतात, तीं कितें आमकां सांगतात आमी चडशें आयकतलीं. तेन्ना आमी आयकूंक ना जायत, वगडी आमकां तेन्ना त्या वेळार तांचो राग आयलो जायत. पूण आतां आमी व्हड जातच आमकां समजता बाबा त्या वेळार तांणी आमकां शिक्षा दिली, तांणी आमकां म्हणलें अशें करूं नाका, अशें कर, तें आमच्या बऱ्याक म्हण जसो मेस्त्री एक बरो आसता ताजो प्रभाव शिकप्यांचेर पडटा. जसो धनी जर बरो ताचे लागीं काम करपी मनशांचेर ताचो बरो प्रभाव पडटा. फुडें जेजू म्हणटा, भियो नाकात. आमची वळखीची, आमची सोयरीदारी, आमची इश्टां आमी खंतीन दुखीन आसल्या वेळार आमकां म्हणटात भियो नाका, हांव तुजे सांगाता आसां. पूण मनशां दिल्ली भास विसरतात. तोंडार तीं बरीं आसतात पूण फाटल्यान मागीर दुसऱ्यांच कितें उलयतात वा आमच्या आदाराक तीं येनात. पूण जेन्ना जेजू आमकां उतर दिता तो ताच्या उतराक विस्वाशी, कित्याक तो देव, ताच्यान आमकां फटोवंक जायना आनी तो फटोवचो ना. जें कितें जेजून आपल्या शिसांक सांगलें तें आमकांय लागता. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, आतां तुमी वेतल्यात, तुमकां त्रास मेळटले, दुमाळो मेळटलो, भियो नाकात. कित्याक चडांत चड तांच्यान तुमच्या खातीर कितें करूंक जाता, तुमच्या कुडीचो ते जीव काडटीत. पूण तुमच्या कुडीचो आनी आत्म्याचो जीव काडून तुमकां यमकोंडान घालची पदवी कोणाक आसा ताका तुमी भियेयात म्हणटा. म्हणजे कोणाक आसा? देवाक. पण आमी देवाक मात्र एकल्याक भियोंक जाय, मनशांक भियोवची गरज ना. आनी आमी जाणाव जेजू खातीर कितल्या लोकांनी जीव दिला ताका हिशोबच ना, तो हिशोब कोणें दवरलोय ना. जेजूचो पाटलाव करप हें सोंपें न्हय. ही खुर्साची वाट. आमी करेजमान खुर्साची वाट करता. एक 15-20 मिनटां, चडांत चड अर्दें वर ती खुर्साची वाट सोंपता. पूण खरी खुर्साची वाट इगर्जेंत न्हय. आमी आमच्या घरांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या गांवांत जियेतना थंय जाता. थंय आमची परिक्षा जाता. आमी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे जियेता वा जियेना हाचेर आदारून ती परिक्षा जाता. आनी फुडें जेजू म्हणटा, कोण मनशां हुजीर म्हजो शीस म्हूण वळखता ताका हांव सर्गींच्या राज्यांत म्हजो पाटलावदार म्हूण वळखतलो. आनी कोण म्हाका हांगासर वळखून घेना हांवूय तांकां सर्गींच्या राज्यांत वळखूंचो ना म्हणटा जेजू. ही जेजूची उतरां ही भोव कठीण उतरां. आमची परिक्षा केन्ना जातली जाणा, सगळें बरें आसा तेन्ना न्हय, आमचेर आकांत येतलो. चिंतुया, फाल्यां आमच्या दुस्मनांनी आमकां धरून व्हेलें आनी म्हणलें तूं जेजूचो शीस, तूं जेजूची शीस
आमच्या मदलीं कितलीं जाणां वय हांव जेजूची म्हणूंक तयार आसात, नाजाल्यार ते म्हणटले आमी तुजी तकली कापता. तेन्ना आमची परिक्षा जातली, आमी खरीं जेजूची वा जेजूची न्हय. हाका आमी तयार आसा. घडये जेजू खातीर जीव दिवचो प्रसंग आमचेर घडये येवचो ना, वा घडये येत सांगूं नजो. कित्याक दिसान दीस परिस्थिती बदलत आसा आनी आमी हे पेपरांनी वाचता क्रिस्तांव लोकांक कितले त्रास जातात, कितल्यो धमक्यो मेळटात, हे आमी टीव्हीचेर वा पत्रांचेर वाचून पळोवन जाणा. पूण दर दिसा जेजूक गोवाय दिवंक, जेजूचे शिकवणे प्रमाणे जिवंक आमी तयार आसा. आमी जर तयार आसलीं, आमच्याच लोकां मदें कित्याक इतले वांटे फांटे? कित्याक म्हणून भाव भावाचेर कोंत्र आनी भयण भावाचेर कोंत्र, सगळीं दुस्पट वांटे फांटे आमच्या फामिलींत. कित्याक? कित्याक आमचें मन, आमचें काळीज सगळें आसा संवसारी वस्तूंचेर. ताका आमी चिडकून रावल्या, आमी विसरल्या आमी येताना कितेंच हाडलें ना, आनी वेताना हे सगळें आमी कांयच व्हरूंक शकना. हे आमी विसरता देखून आमचें जिवीत इगर्जेंत एक. इगर्जेंत आमी सगळीं बागेवंत आनी इगर्जे भायर आमी देंवचार. अशें जावंक उपकारना. जें जिवीत आमी इगर्जेंत जियेता तें जिवीत इगर्जे भायर आमच्या घरांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या गांवांनी जियोंक जेजू आमकां आज उलो मारता.